हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर आयज आमी करूया रेशेत बांगडो. तर त्याच्या खातीर हांवें बांगडे हे साफ करून घेतले बरे. ताका अशें पॉकेट करून घेतला हांवें बरें स्टफिंग करपाक. पळय अशें करून कट करून घेतला. पळय आनी पयलीं न्हू ताका मीठ लावन दवरता हांव. आता आमी करून घेवया रेशात मसालो. तर हांगा एक कांदो घेतला हांवें भाजून तेचे कुडके करून घेतल्या. इल्लीशी आमटान घेतला. 1 चमचो साखर घेतला. अर्दो चमचो हळदी पावडर घेतला. चवी पुरते मीठ घेतला. अर्दो चमचो जिरे घेतला. 7-8 लवंगा घेतल्या. 2-3 तिखी घेतल्या आनी अर्दो चमचो मिरयां घेतल्या. 4-5 वेलची हांवें सोलून घेतल्या. 1 इंच आल्याचे बारीक कुडके करून घेतल्या आनी 15 सुमार हांवें लसणाच्यो पाकळ्यो घेतल्या. आनी हांगा विनेगर घेतला 1 कप आनी हांगा कश्मीरी मिरसांग्यो घेतल्या 20 सुमार आसा त्यो. आतां न्हू आमी हेजो एक बरो फायन असो पेस्ट तयार करून घेवया मिक्सरान घालून. आतां हे हांवें सगळें मिक्सरान घातला आनी तेतून थोडे थोडे विनेगर घालून हांव हेजो फायन पेस्ट तयार करून घेतलें. तर मसालो न्हू हांवें हांगा वांटून घेतलेलो आसा. आतां आमी बांगड्याक लावून घेवया तो. हांवें हांगा थोडोसो मसालो सायडीन काडून घेतला लावपाक. आतां न्हू हे हांवें हांगा पॉकेट केला पळय तेतून पयलीं मसालो भरून घेता असो. दोन्ही सायडीन बरो भरून घेता. आनी हांगासर पोटानूय बरो भरून घेता. आनी वयरसून बी असो बरो लावून घेता ताका. पळय अशें करून भरून घेवपाचो. पळय असो करून हांवें सगळें लावून घेतला. तर पळयात हांवें हे दोन्ही बांगडे अशे भरून घेतला. पळय आतां हे हांव अर्दवर अशेंच फ्रिजान मॅरिनेट जावपाक दवरतलें आनी मागीर काडून फ्राय करतलें. चलात आतां हे अर्दवर फ्रिजान दवरया मॅरिनेट जावपाक. सो हांगासर आमचे बांगडे अर्दवर मॅरिनेट करून जाल्ले आसा. आतां हांव तांकां रवो लावून फ्राय करून घेता. सो हांवें हांगा बांगड्यांक रवो लावून घेतला आनी हांगा तवो तापलेलो आसा. सो आतां बांगडे तव्यार घालून घेता. आनी बरें फ्राय करून घेता. दोन्ही सायडीन भाजून घेवया बरें. सो आतां टर्न करून घेतला हांवें बांगडे. बांगडे हांगा आमचे बरें भाजलेले आसा. आतां हांव गॅस बंद करता आनी बांगडे काडून घेता. सो रेडी जाल्ले आसा आमचे हांगा गोवन रेशाद बांगडो. पळयात हांवें अशें डेकोरेट केला तांकां. आतां तेजेर असो एक लिंबाचो रस पिळपाचो असो. आनी असो
गरम गरम खावपाचो. सो पळया भितर स्टफींग केल्लें तें गरम आसा. पळय गरम गरम आसा. सो आनी बरो जाल्लो आसा टेस्टीक सारको. पळय आनी तुमकां न्हू म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक शेअर कॉमेंट्स करात आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. पळय गरम गरम आसा सारको आनी बरो टेस्टी जाला सारको.